हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आयज आमी करूया रवा केक. तर पयलीं न्हू आमी रवो बरो मिक्सरान वाटून घेवपाक जाय. पयलीं हो रवो 1 वाटी रवो आनी अर्दी वाटी घालता आनी अर्दी वाटी, सो 1.5 वाटी रवो घेतला हांवें हांगा. सो हांगा मिक्सरान हांवें 1.5 वाटी रवो घालून घेतला. हे वाटी 1.5 वाटी घालून घेतला. आता तेतून अर्दी वाटी साखर घालता. सो 1.5 वाटी रवो आनी अर्दी वाटी साखर घालून घेता. आता हेजो मिक्सरान आमी बरो फायन पावडर करून घेवया. सो हांगा हांवें रवो आनी साखर घालून पावडर तयार करून घेतला तेजो. आता न्हू अर्दी वाटी धंय घालता तेतून. आता तेका बरें मिक्स करून घेता. सो हांगा हांवें बरें मिक्स करून घेतलेलें आसा आनी आता घालता 4 चमचे कुकिंग ऑयल घालून घेता. आनी हेका बी बरें मिक्स करून घेता. सो हांगा हांवें रवो दवरलो तेका 15 मिनटां जाल्ली आसा आनी रवो आमचो बरो फुल्लोलो आसा. आता तेतून हांव इल्लें दूध घालून तेजे फायन अशें बॅटर तयार करून घेतलें. इल्लें दूध घालतलें, जाय तितलें, चड पातळ करपाक जायना तें. सो पळय इतलें अशें हें बॅटर हांवें करून घेतला. चड पातळ बी करप ना आनी चड जाड बी करप ना. आता तेका बरें मिक्स करून अशें करून तेका बरें सॉफ्ट करून घेतला हांवें अशें. सो बॅटर आमचें रेडी आसा. आता तेतून अर्दो चमचो हांव वॅनिला एसेन्स घालता. आनी हेका बरें मिक्स करून घेता. आता घालता इनो आनी इल्लेशें उदीक घालता तेजेर आनी तेका एक्टिवेट करून घेता. बरें मिक्स करून घेता. केक बेक करपा खातीर हे आयदन घेतला, तेका बटर पेपर लावून घेतला पोंदां. बटर पेपर घातला आनी तेका तेल लावून घेतला. सो हे बॅटर आसा तें तेतून घालून घेता हांव. सो हांगासर हे बॅटर जें आसा तें हांवें हांगा हेतून घालून घेतला आनी अशें मातशें टॅप करून घेवया. आनी हांगासर हांवें पयलीं 10 मिनटां पयलीं एक कढाई प्री हीट करून घेतला. 10 मिनटां पयलीं अशी धापून गरम करपाक दवरलेली. अशी गरम करून घेतला. आता तेतून आमी हे बॅटर घालून घेवया, दवरया. सो अशें दवरला हांवें घालून बॅटर भितर केकीचें आनी वयसून आतां तेका धापणें घालून अशें धापून दवरया अशें. आनी गॅसीची फ्लेम आहा ती एकदम लो केला आनी हेका एक 40 to 45 मिनिट्स आमी बेक करपाक दवरया अशें. मागीर तर आतां हांगा 45 मिनिट्स जाल्ली आसा. सो हांगासर हांव केक चॅक करून पळयता बेक जाता. सो हांगासर केक आमचो बरो बेक जाल्लो आसा आनी तेजो बटर पेपर आसा तो हांव काडून घेता आनी तुमकां कट करून दाखयता.
सो केक हांगा आमचो कट करून दाखयला पळय हांवें तुमकां आनी बरो सॉफ्ट जाला आनी स्पॉन्जी बी जाला आनी टेस्ट बी तेका बरो येयला तुमी पळोवंक शकता. सो हांगासर न्हू हांवें आनी एक केक केल्लो तो न्हू सेम प्रोसेस आसा रव्याचो केल्लो पळय तशी सेम प्रोसेस फक्त न्हू रव्याच्या जाग्यार हांवें हांगा हाफ मैदो आनी हाफ गव्हाचें पीठ घेतलेलें आनी तेजो केक केल्लो आनी तेजो लास्टाचो व्हिडिओ जो आसा न्हू हांवें हांगा तो एड केल्लो आसा. फक्त स्टार्टींग व्हिडिओ आहा तो हांवें काडूंक ना सेम प्रोसेस आसा न्हू तेका लागून स्टार्टींग आहा तो काडूंक ना लास्टाचो कट करतना आहा तो व्हिडिओ हांवें हांगा एड केला सो तुमी तो पळोवंक शकता.